मुरमुगांव तालुक्यांनी 4 आमदार आनी ह्या तालुक्यांत 3 पुलीस स्टेशनां, एक वेर्णा, एक वास्को आनी एक बोगदा, अशें 3 पुलीस स्टेशनां. पूण हांगा पी एस I पळयशी एक आसता, लेडीज पी एस I पळय आसा ती एक आसा. ह्या तिनूय पुलीस स्टेशनार कितें भानगड जाली जाय, हे पी एस आयन कडून थंय वचपाचें, त्या पी एस I कडून हांगा वचपाची, अशी गडबड चलता. आनी आतां न्ही इलेक्शनाक लागून थोडे ट्रान्सफर काडल्या आनी ते लेडीज पी एस I पळय हांगा येयल्ली आसा. हांगा एल पी सी पळय आसा ती सुद्दां हांगासर कमी आसा. प्रत्येक स्टँड ह्या पुलीस स्टेशनार खरें म्हणलें जाल्यार L P S I, L P C ही आसप चड गरजेचें आसा, कित्याक बायलांचो प्रॉब्लेम आसता आनी बायलांची कंप्लेनी आसता, रेप आसता, मोलेस्ट आसता, घरा कडेन डॉमेस्टीक वायलन्स आसता. ह्यो सगळ्यो कितें आसता जाल्यार पी एस I आसपाचें आनी एल पी सी आसपाची गरज आसा. आतां पळय आं, एक मुरमुगांवाचो आमदार पळय आसा तो कोळशा फाटल्यान आहा, कोळशाचे हप्ते खावन. आमचो वास्कोचो आमदार आहा फोटो स्टुडियो करपाक. तिसरो आमदार आहा तो तेजी कितें आहा, रंगरलिया मनोवपाक. आनी चवथो आहा तो आमदार कसो आहा खबर आहा? तो चवथो आमदार आहा तो तुमी कितेंय करा आपल्याक पडोन वचोंक ना असलो तो सुशेगाद आमदार आपलें काम करीत आसा. अशे हे आमदार, तांकां चौगांय आमदारांक ह्या पुलीस स्टेशनार लेडीज पुलीस जावन पुलिसांचो स्ट्रेंथ कमी आसा म्हणून कळना काय कितें? हांगा खरें म्हणलें जाल्यार लक्ष दिवप चड गरजेचें आसा. आतां इलेक्शनाक लागून हे थोडे पुलीस हांगा येतले येतले आनी मागीर इलेक्शन जालें की काबार, मागीर खंय वतले पुलीस? आनी जेन्ना हांगा खरी गरज आसता तेन्ना हांगा स्ट्रेंथूच आसना. आमचें मागणें आसा, आमचो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत तेजे कडेन एक खातें आसा, तो दिल्ली बिल्ली हांगा ते सगळे भोंवपाक येता. अरे, गोंयान तुजें पुलीस स्टेशन आसा, हांगा कितले पुलीस जाय, कितें जाय तें खबर तरी आसा? जाय कितें नाका तें पळयता तरी तूं? गाडयो जाल्यार गाडयो बऱ्यो ना, पुलीस जाल्यार पुलीस सारके ना. हांगा कितें एक्सिडेंट हें तें जळामळा कितें कितें जायत आसा, क्रायम दिसान दीस वाडत आसा आनी पुलिसांचो स्ट्रेंथ आहा सगळ्यान कमी कमी. एल पी एस I घेवंक जाय तें घेवंक ना. 17 एल पी एस I येता म्हटलेलें, अजून तेंचो पत्तो ना. कितें चल्लां? मनोहर पर्रीकरान घेतलेले 32 ते थंयच उरला. बाबा प्रमोद बाब, कितें कर आनी पुलिसांचो स्ट्रेंथ वाडय, कित्याक क्रायम एक्सिडेंट दिसान दीस वाडत चल्ला. देव बरें करूं.